Welcome back to Ingua News. The feast of Saint Peter and Saint Paul, locally known as Sangor, was celebrated with deep religious fervor in Vasco da Gama. Fishermen gathered at the Old Cross Chapel to offer prayers before proceeding in a traditional procession towards the fishing jetty. As part of the rituals, decorated boats were blessed for a safe and prosperous fishing season and later sailed into the Arabian Sea, reflecting Goa's rich coastal heritage that blends faith, tradition, and livelihood. आयज आमी सांव पेद्रो आणि सान पीटर हेजे आमी फेस्त मनयताय. बरे भाशेन आमी फुरसा कडच्यान बरे उत्सव काडून हाडला. हे आमचे पयलेच आमच्या आदल्यांनी करून दवरलेले ट्रेडिशन. आणि आता आमी बोटीन वचोन दोरयो भेंजेतलो देवा कडेन मागतले की हे दोरयाक पीक दिवचे सगल्यांक सोमेस्तांक बरे आमचे हे वर्साक सीजन बरो वयचो. हे आशिर्वादा वयरून देव आमचेर आशिर्वाद घालता आणि आमचेरूय न्हू पूण ह्या दोरयाचेर खूब पीक आमकां जाता मागीर हेज्या उपरांत. सो आमी मागता सगळे कडेन आनी देवा कडेन आमी चड करून मागता कित्याक हें फेस्त सारकें आमकां गरजेचें. जे पर्यंत आमी हो दोरयो बेंजार करना त्या पर्यंत आमचें बरेंपण जायना. सो आयचें फेस्त आमी केलां आनी उमेदीन सगलो लोक आमचे सगळे मेंबर बोटकार भाव कोनेवकार भाव सगळे फिशरमॅन बायले सगळे फिशर वुमन सगळे येयल्या हिंगा. सो एक आमकां एक बरी एक उमेद एक उर्बा हे आयचे फेस्त म्हणून आयज सेंट पीटर एंड पॉल हाची आमी ऑल सगळे फिशरमॅन बोटकार भाव तशेंच दिंगीकार भाव आयज हे फेस्त आमी मोठ्यान सेलिब्रेट करता. पयले सकाळी फुडें आमी वचोन डायरेक्टली 7:30 सेंट एंड्रू मीस करता. मागीर मुस्ग लावन आमी ओल्ड क्रॉसा कडेन येता आनी ओल्ड क्रॉसा कडेन येवन आमी 9:30 सुमार पाद्री घेवन आमचो सेंट पिटराचो स्टॅच्यू घेवन साहेबाक घेवन आयज आमी पुरसांव काडून ओल्ड क्रॉसा वचून फिशींग जेटीचेर आमी पुरसांव काडून येता आनी आख्खो बोटीचेर रावन आमी आख्खो दोरयो आमी बेंजार करता. हे फेस्त आमची परंपरा ही पयली आमचे वडील करताले आनी हीच वडील आमी फेस्त आमी करता. ही आमचे कोत्ताय कित्याक आमी लागून की आमचो दोरयो थंड जावपाक आनी पीक बरी जावपाक हे आमचे पुर्वज करीत येयल्या. सो आयच्या फेस्ताची ह्या सेंट पीटर एंड पॉल ह्या फेस्ताची परब हांव सगळ्या गोंयकारांक आयची परब हांव आवडेता आनी मागता देवा लागीं की तेणी तांकां देवान बेसावन भरचे आनी बेसावन दवरचे. आयज आमी सगळे फिशरमॅन तश्यो बायल्यो फिशर मार्केटांतल्यो बायल्यो येता आनी हे सगळे आमी सेलिब्रेट करता. ही आमची जावन आसा एक परंपरा. ही आयज आमी सेलिब्रेट करीत येयल्या आनी आयज पासून आमी बंद केलो ना आनी बंद जावची ना. ती कारण हे जायत वयतलें चालू जायत वयतलें अशेंच उरतलें. देवान आमचेर सगळ्या बेसावन भरची आनी बेसांव घालची आनी सगल्यांक बरे भाशेन दवरची म्हणून ह्या देवा कडेन आमी मागता.